వాళ్ళు బాబులను ఆమె పెన్షన్ సాట్ అని పంచ్ ఆమె పెరుగుచ్చి వర్ష ఎవర్స స్థాపించి వర్షం సుమరం తత్ అని వడ్లీ ఆమె కుశలకాయ వ భావార్థ ఆమె పూర్వజాన్ని ఆమె దిలో అనోస్ భావార్థాన్ని ఆమె వాడలేం అని నిమిత్తాన్ ही एक आत्मीक कार्यावळ आमी घडोवन हाडल्या ती म्हणल्यार दिसपटी एक एक फॅमिलीन देवाचे तोर त्या दिसाचे वाचपाचे आनीक नियाळ करपाचो. तर आमी जाणा आमचो पात्रोन जॉन बातिस्त हेच देवाचे उतर ताणें पुरगटले आनी जेजूची वाट तयार केली. तर हांव तुमकां येवकार दिता हो करून फॅमिलीक हो नियाळ करपाक आनी हे भाशेन तुमच्या जिवितान पाळूंक आनी देवाच्या उतरा भुरबीन जिवीत नसरूंक. तर ह्या 365 वर्सांची तुमकां पुलीस वाटेर पुरबी आनी 365 दिसांची यात्रा आमी चलूया देवाच्या उतराच्या उस्पडान. तुमकां सगळ्यांक एक बरी यात्रा आवडटा. ह्याचे वाचप आमकां लुकाचे शुभवर्तमान 13:1-9 वळी आमकां मेळटा. चीत दिवन हे वाचप आमी आयकुया. थोडे गाडलेकारांक मारून पिलातान तांचे आनी ते भेटयताले त्या बलिदानाचे रगत एक केले. ते विशीं तुय आशिल्ल्या कांय जाणांनी त्याच वेळार ताका खबर दिली आनी पोर्तिपाल दिवन ताणें म्हणलें अशें ताणी भोगचें पडलें. देखून सगळ्या एरां गाल्लेकारां परस एक गाल्ल्याचे मनीस अदीक पातकी आसले तुमकां दिसता ओय. हांव तुमकां सांगता तशें न्हय, पूण मन बदलना जशात तुमी तशेंच मोतल्यात. सिलोम म्हणटात थंयसर गोपूर ओरता चरणांचेर मोडून पडून आनी तांचो जीव काडलो. तेय तशेंच जेरुजलेमांत रावतल्या एरां सगळ्या मनशां परस हेच गुन्यांवकार आसले म्हूण हांव तुमकां दिसता ओय. हांव तुमकां सांगता तशें न्हय, पूण मन बदलना जशात तुमी तशेंच मोतल्यात. आनी ताणें ही बोपार सांगली, कोण एकल्यान आपल्या दाकांच्या मुळ्यान एक अंजिराचें झाड लायलोलें आनी ताचें फळ सोदूंक आयलो तेन्ना ताका कांय एक मेळ्ळें ना. तेन्ना ताणें मळो बसयतल्यांक म्हणलें, पळय आयज 3 वर्सां जालीं हांव ह्या अंजिराचें फळ सोदूंक येतां आनी म्हाकाय एकूय मेळ्ळें ना. म्हणटोच तें कातरून उडय बेश्टेंच कित्याक स्वाद आडयता. पूण ताणीं अशी जाप दिली, दोनया ताच्या मुडाक आळे काडून ताका हांवें सारें घालीसोर हेंय बरोच तें आसूं दी. गुडेक ताका फोड जायत ना तर मागीर कातूर. देवाचें उतोरें. कित्याक म्हूण सैमीक नश्ट वो निर्भाग जावन लोक मरतात? सैमीक नश्ट वो निर्भाग देवाची खास्त काय? जेदना सैमीक वो मनशान केलोले वायट जाता तेदना आमी प्रश्न कोत्ताव. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयताव पिलातान गालिलेकारांक जिवेशी मारले आनी सिलोमाचो गोबूर मोडून पडलो आनी 18 जाणां मरून गेलीं. हें कित्याक जालें हाचेर आयलोलें उद्रुश्ट न्हय. तांच्या पातकां पासत वो देवाची खास्त कशी, पूण जागृत रावपाक उलो जावन आसा. वायट जाता तेदना आमी देवाक प्रश्न कोत्ताव. आमी तीं खुणां वळखून जिवीत बदलूंक प्रयत्न करूंक जाय. देवान दिलोलो गूण कसलोय तो जावं, प्रवादी, गवळी, शुभ वर्तमान परगटणार, शिकोवपी वो आदी, आमी ते वापरून जेजूचे गवाय जावंक गरजेचें. देवान दिलोले गूण आमच्या पासत न्हय, पूण समेस्तां वो पवित्र सभे पासत वापरूंक जाय. मोगला जेजू आमचे गूण वापरून तुका महिमा हाडूंक आमकां तुज्या उजवाडान भोर. मोगाळ बापा, पोवीस नाना वरवीं आमकां पोवीस सोबेचे जिवे सांदे आनी एकामेकाची भाव भयण केल्यांत त्या पासत आमी तुका दिनवासतांव.
ह्या वर्सा आमची पिलींची फिरगोज स्थापनेचो 360 आनी 5वो उत्सव समारंभताना आमचे हे तोळावे पवित्र सोबे आनी तिच्या दोर एका वांगड्या खातीर आमी तुका आर्गां दितांव. भागिवो जुआ बाप्तिस्ताक आमचो आस्कारी कसो दिल्ल्या पासत आमी तुजी मोहिमा गायतांव. तुज्या पुताची वाट तयार करूंक तुवें ताका ह्या संवसारांत पाठयलोय. ताणें दाखयल्ले बावार्थाचे आनी मन बदलणेचे वाटेर आमचीं पावलां चलून व्हर. आमी पिलेंचे सोबेचे वांगड्यांनी तुज्या भाव भयणाच्या आनी श्रिश्टीच्या एकसारांत जियोंक, कुटुंबांत, समाजांत आनी पुवी सोबेंत सहभागिलीपणान वावरूंक आमचीं पावलां उजवाडाय. आमच्या घराब्याक तुटो नासलोल्या संबंदाची आनी क्रिस्ती भावार्थाची अखंडाय दी. खेरीत भाशेन आयज आमी मागतांव ते कुटुंब आमचे ल्हान क्रिस्ती समुदाय ओदीक जिवाळ आनी एकचाराचे फोलेर कोर. भेटे वरवीं आमचे बांदपास एकामेका सोवे ओदीक थिराय आनी अशें आमचे मिसांव फुडें व्हरूंक आत्म्याचे स्फुर्तेन आमचीं काळजां मनां जागोय. हें उत्सवीक वरस समारंभताना तुज्या पुताच्या पावलांनी पावल घालून परिशोधीक सभेची वाट तयार करूंक एक समुदायांचो सुडसुडीत समुदाय कसो सांगाती चलूंक आमच्या आस्काराचे विनोनीन आनी देखीन आमकां फावो कर. हे आमी मागतांव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. आयज आमी मागतांव एफी तशेंच एंथनी ताच्या कुटुंबाचेर, ताचे भुरगो जेसन नेवीत आनी ताची फामील, आनी जोएल एबिगेल आनी ताची फामील. म्हणजे भाशेन आयज जेजू आमकां मन बदलूंक उलो करता. आमी जाणा ह्या संवसारांत गोजेचें मन बदलपाचें ओ नसुरल्याचें जिवीत हेंच जेजूक जाय. तर बो करून एफीच्या कुटुंबाची जेजून आशिर्वाद घालूंक, तांच्या जिवितान जेजून ताका बोलाकेन बरी बोलाकेन बरूंक आनी तांचे सभादिणी ताणें पाठोवंक आनी आपल्या जिवितांत ताणें जेजूचें उतर वाचून मन बदलूंक ताका जेजूची कृपा मागुया. हें मी मागतां क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पूर तुमचे सवे आसूं. सर्वपदा देव बापूत पवित्रात्मा.